देवस्थानात चलयांचो विनयभंग करपाचो आरोप आशिल्ल्या धनंजय भावेच्या अटकपूर्व जामीन अर्जाचेर युक्तिवाद पुराय जाला. ह्या अर्जाचेर 4 ऑगस्टाक निवाडो जातलो अशें सरकारी वकील सत्यवंतराव उदेसाय हांणी सांगले. ह्या प्रकरणातलो दुबावीत एक वजनदार प्रस्त तो साक्षीदारांक धमकावपाची भिरांत आशिल्ल्यान तशेंच ताचो जबाब घेवपाचो आशिल्ल्यान आपणें ताच्या अटकेची मागणी केल्ली. पुलिसांनी देवळांतल्या सीसीटीव्हीची हार्ड डिस्क ताब्यात घेतल्या अशें वकील राऊत हांणी सांगले. That he is an influential person, being a priest of the temple, and the possibility of tampering evidence with the servants or the other priest or other witnesses who are aware of or well versed with the case of this incident. So that's the reason we had asked for the custody of him. We had attached one CCTV hard disk, DVR. It is already attached, and we can see. प्रेमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोणें.